Praise the Lord. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. मुझे नाव प्रेसिल्ला, हांव सुरत कलतावन आयला. हांव म्हज्या देवान आमी जेजू लागीं कितेंय मागल्यार तो खंडीत आमकां दितालो म्हणल्या विश्वासान हांवें मागल्या वरवीं म्हज्या जिवितांत जेजून केल्ले उपकार आसा साक्ष दिवंक म्हणून हांव हांगा आयला. ही साक्ष जावन आसा हांव 20 वर्सां पयल्याची म्हळ्यार हांव म्हणजे दुसऱ्या भुरग्याचे प्रसूतपणा वेळार म्हाका इल्ले प्रॉब्लेम जाले म्हळ्यार एक गळ्या लागीं एक गुळो असो आसलो तो हांवें डॉक्टराक दाखयल्याक डॉक्टर म्हणालो ताचे फायन नीडल एस्पिरेशन करीचे म्हणून. ते करतना तो म्हणालो भुरग्याक दूद दिवं नजो तुवें मेडिसीन काणयल्यार म्हणून. म्हाका मस्त दूख भोगलें कितें करचें गी म्हणून. तशें म्हजो भावा लागीं हांवें सांगलें. म्हजो भाव म्हणालो थंय मुल्कींत दैवीक रेट्रीट मंदिर आसा न्ही थंय वच आनी तुज्या भुरग्याक सक्रामेंताच्या मुखार दवर आनी माग म्हणून. म्हाका त्या वेळार म्हाका मागच्या विशयांत मागणें कितेंय म्हाका जेजूची वळख नातली. हांव म्हळ्यार रेट्रीटा म्हणून वचना हप्त्या मदें हांव म्हजो नवरो म्हजी माम्मी कन्न आमी भुरग्याक घेवन गेल्यो आनी सक्रामेंता मुखार दवरन म्हाका मागोवंक कळनातलें. पूण देवाचें उतर आतां सांगता वय तुमकां मागोवंक येनातल्यार तुमी तुमच्या आत्म्यान तुमी मागला आत्मस तुमच्या बसत मागता म्हणून. वय तशेंच हांवें मुखार भुरग्यां दवरल्यांनी हांव रडोंक लागलें. रडले उपरांत आनी इल्ल्या वेळान मागोवन जाता हांवें अशें आपण पळयतना म्हज्या गळ्या लागीं आसलो तो गुळो नासू नासलो तो मायाक जावन गेल्लो. पूण म्हाका मुखार येवन धैर्य साक्ष दिवंक त्या टायमार बेन दिसतलें. पूण म्हजो काजीन भाव एकलो आसलो ताचे लागीं सांगलें तूं म्हजे साक्षेक तूं होवन दी म्हणून. तें म्हजे मोतींत आसलें. पूण आतां हांगा येवन म्हाका इतलें धैर्य मेळ्ळां की तशें म्हाका मोतीक आयलें तें हांवें सगळ्या मुखार सांगाचें म्हणून. पूण मागीर त्याच दिसा हांव दुसऱ्या दिसा म्हज्या डॉक्टरा लागीं वचून सांगलें अळें म्हळ्यार तें हांव ओटींत काम करता तो वळखीचो डॉक्टर सांगले अळे ना डॉक्टर तो कोंकण्याचो डॉक्टर ताका तो म्हणालो कितें जालें काल केलें म्हळ्यार. हांवें ताच्या लागीं सांगलें हांवें म्हजे जेजू लागीं मागलें म्हजे जेजून तें काण उडयलें म्हणून. त्या टायमार त्या दाळार धैर्यान हांवें म्हज्या जेजूक परगट केली आनी दुसऱ्यांक हे साक्ष हांवें हेरांक हांव दितें आसली अशें अशें म्हज्या जिवितांत घडलां. ताकाच तुमी कितेंय पिडा शिडा कितेंय आयल्यार तुमी भावार्थान जेजू लागीं मागल्यार जेजू खंडीत जावन ते गूण करता. तो वैजांचो वैज जावन आसा वैजांक आसात नासली हर एक पिडा तो गूण करता. आनी तुमच्या लागीं येस मागच्या आमी तुमी भावार्थान जेजू लागीं मागा. तुमी वैजांक पातयो न्ही वैजाचेर भावार्थ दवरा आनी मागा. खंडीत जावन तुमची हर एक पिडा शिडा तो काडटलो. वय तशेंच त्या दाळार आमकां एक कुडीच्या विशयांत हांव चिंतली. पूण आमच्या आत्मीक जायते पिडा आसात आत्म्यांक. पूण आत्म्याची पिडा काडीचे जाल्यार आमी ह्या देवाच्या पांया तळा येजे आनी देवाचे उतार आयकाजे आनी ताका वळखाजे आनी ताज्या मुखार येवन आमी हर एक ताका सांगल्यार हर एक तो संपूर्ण तरान करता म्हणून म्हजो बरवसो आनी तुमकांय हांवें तेच सांगचें. मागीर दुसरी साक्ष जावन आसा देवाचे उतार सांगता मुजेर आयलेले कश्ट बऱ्याक आयले कित्याक हांव तुजी कायदे शिकोवंक पावलो. वय हांव भायल्या गांवांत एक 8 वर्सां पयलीं कामाक आशिल्ली काम करनासली. थंय काम करतना म्हजे हॉस्पिटली बंद जाले म्हणजे कामाचे प्रॉब्लेम जाल्ले उपरांत म्हाका मस्तू कडेन दुसरे कडेन ऑप्शन आसलें वचोंक. पूण हांव खंय वचना दुसऱ्या कडेन कित्याक हांव त्या टायमार गेल्लें जाल्यार संवसाराची जावन म्हजी जिवीत हांव होगडायती आसली. पूण ते हांव फाटीं आयली त्या फाटीं आयले उपरांत म्हजी आत्मीक भलायकी म्हाका मेळ्ळी. म्हळ्यार आत्मा हांवें होगडाय नासतना हांवें राखून व्हेलें. म्हाका हांगा जेजूच्या पांया तळा येवन जिवीत मेळ्ळें आनी म्हज्या जेजून म्हाका खंयच्यान ती उणें करूंक ना. हांव भायल्या गांवांत आसलेचें की चड म्हाका हर एक विशयांत ताणें शांत समाधान जावन दी हर एक दिवन म्हज्या जेजून राखून व्हेला. त्या खातीर हांव म्हज्या जेजूक अर्गां दिता. आनी एक जावन आसा हांव ती भायल्या गांवांत आसतना एक 2007 गेल्ली हांव. त्या वेळार थंय फादर जेरी रेट्रीट दिवंक आयिल्ले ते म्हाका फादराबाची तितली वळख उलोवन कान गोत्तू नासलें. पूण आमी ह्या सौदीच्या गांवांत आमकां बायबल जावन दी बायबल व्हरून गेल्ली हांव लिपोवन. पूण चड देवाचें उतर मस्त मिस जातालें म्हाका. म्हज्या फ्रेंडान एकल्यान ते जुबैल म्हणच्या गांवांक आपोवन घेवन गेलो.
थंय वचून म्हाका इतली खुशी जाली की देवूस जेजूस म्हज्या मुखार आयिल्ल्या भशेन बगले आनी हांवें पाद्र्या लागीं सांगलें फादर तुमकां पळयतना म्हाका जेजूकच पळयल्या भशेन जालें म्हणून ताकाच त्या वेळार पाद्र्याबान एक सांगलें म्हाका जेजूचें स्थान कोणाकय दिवंक वचनाका तें आतां हांगा आयिल्ले उपरांत म्हाका कळीत जालें वय आमी खंयचे सेवकाक न्हय आमचो जेजूस आमचो वर्तो सेवक जावन आसा ताका मात्र आमी हें ताचो स्थान कोणा हेरांकी दिवं नजो म्हणलें देवाच्या उतरां मुखांतूच म्हाका कळीत जालें ते उगडापणाच्या बुकांत हांव हो सगळ्यो संगती आयकल्लो आनी पळयलो आनी तो आयकतस आनी पळयतस तो म्हाका दाखयलेल्या देवदूताक आराधन करचे खातीर हांव ताच्या पांयांक पडलो पूण ताणें म्हाका सांगलें तशें करिनाका उठ तुजे सवे आनी तुज्या प्रावादी भावा सवे आनी ह्या पुस्तकाची उतरां पाळटले सवे हांव एक सेवक मात्र देवाक मात्र आराधन कर हें सत म्हाका हांगा आयिल्ले उपरांत कळीत जालें आमी आमचो देव मात्र एकलो ताका मात्र एका देवाक आराधन करचें म्हणलें वर्तो गूट म्हाका हांगा येवन कळीत जालें त्या खातीर म्हज्या धन्य देवाक अर्गांनी हो ग्लाब दिता प्रेज द लॉर्ड